Alleluia, Solves porras, sui sui. Alleluia, Solves porras, sui sui. Solves potumci softiasu. Pumce soveasu. Java parmoni Jesu Christa ci Shiva Vartaman. Uima duca somia. Jesuच्या कुर्साव सोशी ताची आवयची भयण क्लेफासाची पोतीन मारिया आनी मागदेलाची मारिया ह्यो उब्यो आसल्यो. आपल्या आवयक आनी तिचे कुशीक उबो आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पडून जेसून आवयक म्हणलें, वस्तुरी हो तुजो पूत. उपरांत शिसाक म्हणलें, ही तुजी आवय. आनी त्या वेळांतल्यान शिसान तिका आपणाची म्हणून घेतली. जेजू क्रिस्ताचे येशू फर्तो बहारी. Wakani tuga Krista. भाव भयणीनो, वडा प्रणाम. आयज ह्या वालंकिनी सायबिणीच्या नव्यानाच्या पयल्या दिसा देव मंदिरांत एमिसा बेटेक आमी एकठांय जाल्या. सगळे भक्तेन सगळ्या भावार्थान कालच्या दिसा माडी जाली आनी माडयेक जाणे हाजीर आसलो ताणें पळयलें कसो लोक बिल्डिंगाचेर आनी कितलो लोक आजारांनी म्हणलेल्या भाशेन हांगासर हे माडयेक एकठांय जालो. ऑन भावार्थी पासून तो हाजीर आसलो जाल्यार तुमची भक्ती आनी तुमचो भावार्थ आनी आमचो भावार्थ पळोवन म्हणटलो आसलो, खरेंच सायबीण माय जेजूची आवय जावन आसा. नाजाल्यार हांगासर ह्या दिसांनी कितें घडटा आनी कितें जाता ताची खरी सोजमणी आनी सारकी सोजमणी दिवंक जायना. जाय ती तुमी वर्साच्या वर्साक हांगासर येताच आनी न्हयच ह्याच वर्सा आयज कितलींच वर्सां जालीं तुमी हांगासर जाय ती जाणां येतात. आयजूच म्हाका एकलो कोण फोन करून सांगतालो, फादर हांव हांगा वर्साच्या वर्साक येता फादर. हांव हॉलिडे घेना वर्सभर, पूण म्हजी हॉलिडे वर्साची हांगा काडटा ह्या नोवेनांच्या दिसांनी. थोडी वर्साक जाय ते फावटी येतात आनी दाखयतात भक्ती खेरीत भाशेन सायबीण मांयोची. सायबीण मांयची भक्ती सगळ्या सांत भक्तांक आसली. कोणूय एकूय सांत भक्त पवीत सभेन ना जाका सायबीण मांयची भक्ती ना. दर एका भक्ताक जाणार सांगतात की भक्ती आसली म्हण सायबीण मांयची आनी मिसाचे बेटेची. मिसाची बेट ना तांचें जिवीत ना आनी सायबीण मांयची भक्ती नासतना सांत भक्तांच्या जिवितांत अशें अर्थ ना. जाल्यार संवसारांत आमकां दोन बाजू दिसती पडटात. एका वद्दान सायबीण मांयची इतली व्हडा प्रमाणे भक्ती चलता पळय ती डिवोशन टू आवर लेडी. आनी दुसऱ्या वद्दान एके भाशेन कोण म्हणटा सायबीण मांय आमकां कित्याक जाय, जेजूच मेवल्यार पुरो. सायबीण मांय जाता एक आमकां आडकोड जेजू शिवोसोंग. जेजू सायबीण मांयची आमी भक्ती करपाची गरज ना. सायबीण मांय आमचे भाशेन मनीस. जाल्यार तुमी जेजूची एके भाशेन सायबीण मांयची इतली भक्ती कोत्तात, तितली देवासां कित्याक कोत्तात, तितली नोवेनां कित्याक कोत्तात, तिचे मुर्तीशी वाती पेटयतात कित्याक, अशें दुसऱ्या वद्दान लोक म्हणटलो आसा. म्हणटच भावानो आनी भयणीनो, खरें म्हळ्यार सायबीण मांय कोण? सायबीण मांयक जायत्या लाखांनी नांवांनी उलो करतात. 1570 वर्सां सायबीण मांय हांगासर दिश्टी पडली. 450 वर्सां जालीं. तेन्ना वालांकिणीची सायबीण आवर लेडी ऑफ वालांकिणी म्हण नांवान पाचारली. लूड सायबीण थंयसर दिसती आवर लेडी ऑफ लूड्स म्हटलें. फातिमा सायबीण दिश्टी पडली थंयसर आवर लेडी ऑफ फातिमांची सायबीण. ही ज्या ज्या गांवांनी ती दिश्टी पडली त्या गांवांत ग्वार्दलोपे, मेजुगोरे हे नांवांनी तिका उलो करतात. पूण थोडे गूण आसात सायबीण मांयचे. ती सायबीण मांय कोण तें सांगता आनी तातूंतलो एक गूण म्हळ्यार सायबीण मांय देवाची आवय, मदर ऑफ गॉड.
सायबीण माय शाश्वताची आधार परपेचुअल सगो पेरपेत्सुकोर सायबिणी ओ ऑल मेर्सी सायबिणी हे गुण सायबीण मायचे. सायबीण माय कोण? सायबीण माय देवाची आवय थियोटोकस. थियोटोकस ग्रीक भाषेन म्हळ्यार कितें? थियो म्हणजे देव, टोकस म्हणजे देवाक ओरपी, बेरर ऑफ गॉड, देवाक जलोम दिवपी. ते म्हळ्यार सायबीण माय जावन आसा थियोटोकस म्हणजे देवाची आवय अशें आमकां दिसती पडटा. सायबीण माय बापाची आवय म्हणोंक ना, पवित्र आमकां शिकोवंक ना. सायबीण माय पवित्र आत्मे म्हणोंक ना. सायबीण माय देवाची कोण तो? जेजू क्रिस्ताची आवय अशें आमकां दिसती पडटा. देखून बाबा भयणीनो, देवान सायबिणीचो इतलो मोग केलो, गॉड इतलो मोग केलो आनी सायबीण मायक एके भाशेन व्हरतें, सगळ्यान व्हरतें मोलाचें देणें दिलें. आनी तें व्हरतें देणें म्हळ्यार तिका आपल्या पुताची आवय करपाची. ही देवाची खुशी जाली. आनी ते पासत सायबीण मायक हें देवाचें देणें जालें की ही ओस्तोरी म्हज्या पुताची आवय जावंक. पवित्र पुस्तकांत आमकां खेरीत भाशेन मेळटा. इजायस प्रवादी म्हणटा 7व्या आवेसरांत, बोरें तोर परमेश्वर तुमकां एक कुणां दितलो. पळय, एक तोरणी बायल गोरबेज जाल्या, ती एका पुताक जलोम दितली आनी एमान्युएल म्हण ताका नांव दवरतलें. 700 वर्सां जेजू येवच्या आदीं हें सांगून दिलेलें. एक ओस्तोरी, अंकवार ओस्तोरी एके भाशेन पुताक जलोम दितली म्हणून देव एमान्युएल ताका म्हणटल्या म्हण. जुवांवाचें पुस्तक आमकां सांगता, सोबद मनीस जालो, दिश्टी पडलो आनी आमचे मदें जियेलो. द वर्ड बिकेम फ्लॅश. आनी जुवांवचें शिव वर्तमानान आमकां फुडें सांगता, ओरोमाक सगळे रचने आदीं सोबद आसलो, म्हणजे देव सदांच आसलो आनी सोबद देवा सोबे आसलो आनी सोबद देव आसलो आनी हो सोबद मनीस जाता. अंकवार मरे उद्देशी म्हणटकच जेजू क्रिस्त कोण? देव. पवित्र पुस्तकान लुकाच्या शुभ वर्तमानांत आमकां मेळटा. खेरीत भाशेन आमकां सांगता, आनी देवदूतान जाप दिवन म्हळें, पवित्र आत्मो तुजेर येतलो आनी भोव व्हडट्या देवाची शक्ती तुजेर सवडी घालतली. आनी हेच खातीर तूं जलोम दिवचो आसा तो पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पर नांव दितलो. देवाचो पूत म्हूण सर्वेस्पर नांव दितलो. पवित्र पुस्तकांत आमकां आनीकूय एके भाशेन मेळटा. आनी देवान तुका सांगलां ते प्रमाणे पाळून येतलें आनी सगळ्यो वस्तूऱ्यो तुका सुभागी म्हणटल्यो. जेन्ना मारिया एलिझाबेथाशी किरीत भाशेन वेता तेन्ना एलिझाबेथ म्हणटा, म्हाका तर आयज दाविदाच्या नगरान तुमकां एक सोरवंडार जल्मला, तो क्रिस्त सोमी. हे आमकां गोरवांच्या गोट्यान आशिल्ले हे मेंढरे ओ राखणे म्हणटात. देव जल्मला तो दूत तांकां सांगता. सायबीण माय एलिझाबेथाशी भेटेक वेता तेन्ना किरीत भाशेन तिका हें मेवता की तुजेशी खूब म्हजेशी येवची म्हूण तुका खंयचें फाव जालें, म्हज्या सोम्याची आवय. म्हणटच भाव भयणीनो, पवित्र पुस्तक आमकां सरळ मेळटा. सायबीण माय कोण? देवाची आवय. आनी देवाची आवयच म्हणून आमी तिका आयज इतलो मान दिता. कशी देवाची आवय? सायबीण माय एके भाशेन एक नाझारेत गांवचें सादी ओस्तोरी. आनी सादी ओस्तोरी म्हणटच तिकाच्या कुसव्यान तर जल्मलो भुरगो तो मनीस जावंक जाय. देव कसो जावं येता? हांव म्हज्या आवयच्या कुसव्यान जल्मला, हांव मनीस कसो जल्मना, देव कसो जल्मोंक ना. म्हणटच देवान सायबीण मायक एके भाशेन उजार केली आपल्या पुताक जलोम दिवपाक. म्हणटच सायबीण मायन मनीसपण देवाक दिलें आनी देवपण देवान दिलें. म्हणटच ते दोग जाण ना, एक देव दोग जाण, टू नेचर्स वन पर्सन. आनी ताका डिवायड करूंक जायना तुजें देवपण ना. एक मनीस देव सायबीण मायच्या कुसव्यान घडून हाडलो. देखून बाबा भयणीनो, आयज खुशाल जावया. सायबीण माय कोण? देवाची आवय. जेजू कोण? देव. सायबीण माय ताची आवय. देखून सायबीण माय देवाची आवय. देखून भाव भयणीनो, हें सोत आयज आमी खोल आमच्या काळजान रिगून दवरया.
देवान दर इतलो सायबीण माईन मान दिलो आनी तिका उखलून दवरली जाल्यार आमी तिका कित्याक खाला दवरची. देवान तर तिका सगळ्या संवसाराची राणी केली जाल्यार तूं आनी हांव कोण तिका सकला उडोवंक? कोणूच न्हय. आयज देवान तिका सगळ्या संवसाराची राणी करून दवरल्या. बाबा भयणीनो, सायबीण मांयक देव न्हय, तिका देवान उंचलो पावंडो दिला सगळ्यांक आनी देखून ताका आमी मान दिता. देवाकूच आमची बोजण करता, देवाची भक्ती करता, देव म्हण पूण सायबीण मांयक आमी मान दिता. देखून भाव भयणीनो, जें सायबीण मांयन केलें तें आपोस्तलांनी केलें ना, तें एके भाशेन पवित्र सभेन केलें ना, जेजूच्या शिसांनी केलें ना. कितें केलें? सायबीण मांयन देवाच्या उतराक ओय म्हटलें आनी जेजूच्या गोरवाच्या गोट्यान तें कुर्सार मरो पर्यंत ती जेजूच्या सांगाता आसली आनी जेजू बराबर सगळे एके भाशेन चडवणीच्या गुटान तिणें वांटो घेतलो. देखून सायबीण मांयक कोण? सर्वंडराची आवय, मादर ऑफ द रिडीमर. सायबीण मांयक कोण? देवाची आवय. सायबीण मांयक कोण? सर्वंडराची आवय. म्हणटच भावानो आनी भयणीनो, हें आयज आमी शिकल्या आनी आमकां नियाड करूंक मेवलें. दुसऱ्या वद्दान सायबीण मांयक कोण? ती तर देवाची आवय जाल्यार आमची आवय. पवित्र पुस्तकांत आमकां आतांच शुभ वर्तमान आयकलां, तातूंत मेळ्ळां आमकां 3 वस्तू आयकूंक मेवतात. शिसाक पळोवन जेजून आवयक म्हळें, ओस्तोरे ओ तुजो पूत. आनी उपरांत शिसाक म्हळें, ही तुजी आवय. 2 वस्तू. आनी तिसरें, त्या वेळार तान शिसान तिका आपणाच्या घरा व्हेली, आपणाची म्हूण घेतली आनी आपल्या घरा व्हेली. 3 वस्तू घडल्यो. ओस्तोरे ओ तुजो पूत. कित्याक? गोव मेल्लो, रांड जाल्ली, पुतूय गेलो, सांबाळ कोण करतलो? जुवांवाक सांगलें. आनी जुवांव शीस म्हणटच त्या शिसाक आपली आवय, आपल्या शिसांची आवय करून दिली. देखून जो कोण जेजूचो शीस जावन आसा, तो शिसाक दर एका शिसाची आवय कोण? सायबीण मांय जावन आसा. आनी सायबीण मांयकूय सांगलें, ओस्तोरे ही तुजी आवय. जुवांवकूय सांगलें, शिसाक सांगलें, ही तुजी आवय. म्हणटच बाबा भयणीनो, पवित्र सभेची आवय सायबीण मांयक कोण? पवित्र सभेची आवय. देखून सायबीण मांय देवान आमकां दिली आमच्या सवे, आमकां आमच्या बरेपणा खातीर. बाबा भयणीनो, जेजून तर सायबिणीचो इतलो मोग केलो आनी सगळे मानान तिका दिली. तिका एक सुरी सांडली ना. देख पासत जुवांक सांगलें, तिचो कॅर घे, तिचो सांबाळ कर. म्हज्या आवयचो सांबाळ करूंक, आवयक पोत्तें फारीक करून दिवंक जायना. वी कॅनॉट रिपे आ मदर. आवयचो सांबाळ करूंक जाय. आयज बरें दिसता, जायत्या घरांनी आवय बापायचो सांबाळ करतात, जायत्या घरांनी सांबाळ जायना. आयज लोक जायते फावटी विटेतात सांबाळ करूंक आवय बापायचो, आगलेलें मुतलेलें काडपाक. जायते फावटी मनशांक दवरतात, आपूण लसतात वा आपूण विटेतात. आवय मुतली, मुताचो वास येता जाल्यार पळय जेजू कितलें पडलेलें आपल्या आवयचें. आनी ते बसत आवयक एक सुरो दवरूंक सोदिनासलो, ही तुजी आवय. आनी ओस्तोरेक सांगलें, एके भाशेन आपली हांव तुजो पूत सांबाळ करतलो अशें सांगून दिलें. कित्याक बाबा भयणीनो, आमकां ह्या संवसारांत आवयची गरज. आवय भुरग्याचो सांबाळ करता, आवय भुरग्या पासत त्याग करता. कितलीं आवय बापूय आपल्यान चिंती नासतना भायल्या गांवांत दिम्यो जोरोवन, लोकांचीं घरां पुसून, जावं वतान भाजी पालो विकून आपल्या भुरग्यांक वयर काडटात. कोणाक केन्नाच सांगनात. आवय बापूय भुरग्यां पासत त्याग करता तें केन्नाच सांगना. आवय केरीत भाशेन सगळें भुरगें आवयक सांगता, आवय घटसाण दिता. पडलो जाल्यार, मोडलो जाल्यार, फेल जालो जाल्यार आवय बेगीन घेता. आवय एके भाशेन भुरग्यांक सगळें समाधान दिता. आवय भुरग्याचें भितरलें सगळें ओळखून घेता. आवय बरी वळखता अशें म्हणटा आमी. जायते फावटी घरान पासून केसना जाता. शेमाय कितें सांगता जाल्यार माय म्हणटा, ना तूं ताका सारको वळखना, मगे चेडे हांव बरो वळखता, तें कितें बरें आनी तें कितें बरें ना तें हांव जाणा अशें म्हणटाय. म्हणटच भावनो आनी भयणीनो, आवय भुरग्यांक बरें तें दिवंक जाणा. आवयक भुरग्यांचें बरें तें जाय. आनी हीच सर्गींची आवय. ही सर्गींची आवय आमकां सदांच आमची राखण करता. आमची सदांच एके भाशेन तिका आमचें पडलेलें आसा.
आमच्या आदाराक येता आमी ताचेर धांवूंक शकता. पवित्र आमकां म्हाका सांगतात सायबीण तुमी जायत्या जाणांनी पेर पेर सकूर सायबिणीचें चित्र पळयलां आनी तें चित्र पळयलां ती जेजू खांक्यान घेवन आहा आनी सकयल एक सँडल जो तें लांबता सांगतात की जेजू धांवलो म्हणून भिवून आनी माईच्या गोपान गेलो. म्हणजे कितें सायबीण माई तुका केन्नाच सांगची ना, सायबीण माई तुका राखून दवरतली, सायबीण माई एके भाशेन तुज्या सांगाता सदांच आसतली. म्हणटच सायबीण माईचो तूं जेजूचो मोग करूंक सोदताय जाल्यार सायबीण माईचो पयलो मोग करूंक दिताय. सायबीण माई बरो इतलो जेजूक आनी कोण बळकना. आनी जेजून सायबीण माईचो मोग केलो. हांव तर जेजूचो शिश जाल्यार हांवें सायबीण माईचो तेच भाशेन मोग करची गरज आसा. म्हणटच भावा भयणीनो, आयज जेन्ना आमी ह्या एके भाशेन नव्यानांनी वांटो घेता आसतना आमच्याय घरांनी येतसांनी जायते कडेन सायबीण माई आठेत फेस्त जालें म्हणटा सायबीण माईची मुर्ती घरांनी भोंवता. सायबीण माई सगल्या शिसांची आवय. कित्याक पवित्र पुस्तक आमकां किरीत भाशेन सांगून दिता की आमी सगलीं जेजूंत देवाची भुरगीं म्हणून वी आर सन्स इन द सन थ्रू द सन. आनी त्या पासत ती आमची सगल्यांची आवय जावन आसा. जेजू उदेशी आमी देवाची भुरगीं जाल्या जाल्यार जेजू तर देवाचो पूत आनी हांवूय तर जेजून देवाचो पूत आनी जेजूची आवय तर सायबीण माय जाल्यार ती म्हजी आवय जावन आसा. देखून भाव भयणीनो, सायबीण जेन्ना घरांनी भोंवता तेन्ना जायते फावटी दूख दिसता. आमचो हुस्को फकत आसता की तूं हाच्या दिवपाचें, 2 दिवपाचीं, 4 दिवपाचीं, जायते फावटी हुस्को तो. आनी जायते फावटी आमगे हांव तेगे आसा सायबीण हाडा कित्याक हांव ताका उलयना. हे असले शीस आमी जेजूचे, असले शीस जेजूचे नाकात. आमी तर जेजूचे शीस म्हूण ओळखून घेता. सायबीण माई सगल्यांगेर येता आनी आमी बी सगल्यांगेर वचूंक जाय. कितें सगल्यांची ती आवय जावन आसा. आयज शिसान जेजूक घरा व्हेली आनी जांगेर कोणागेर सायबीण माईची भक्ती आसा तो घरा केन्नाच फटोवचो ना. कित्याक तुगेर सायबीण आसा, आवय आसा. आवय आसतना घरान सूख आसता, आवय नासतच सगळ्यांक दूख दिसता. आवय आसतना घरान सगळें बरवंसो आसता, बरेपण आसता. आवय ना त्या घरान खरेंच जिवीत सुकता. म्हणटच जशी जुवान आपल्या घरा व्हेली, आपल्या बराबर व्हयली, तूंय आयज सायबीण माईक तुज्या काळजान घे आनी तूंय तिका तुज्या घरा व्हर आनी तुजी घरा व्हरून एके भाशेन तिची भक्ती चडय अणभवय. सायबीण माई कोण? देवाची आवय. सायबीण माई कोण? म्हजी आवय, तुजी आवय, सगल्यांची आवय.